विनंती करता की ताणें कार्डां रिन्यू करची, ताणें आपलो ट्रिटमेंट व्यवस्थीत घेवचो आनी सगळी कडेन कार्ड यूज करून 1 रुपया वॉर्डान जर गेले जाल्यार न फारीक करता फुकट ट्रिटमेंट, फ्री ट्रिटमेंट घेवचो. आमच्या ह्या प्रोसिजर आसा तितलोच आनी कितें जर आसत जाल्यार तांणी DHSान येवन आमकां कळोवचें. त्यामुळे आमी आनीक बरी येवजणां थोडेशें मॉडिफिकेशन जर करपाचें कितें आसा तें करून तुमच्या पर्यंत पावोवपा खातीर ही बरी येवजण आमी करूंक शकता. सद्याक दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा स्किमीच्या कार्डाचें रिन्युअल चल्ला. आदलो आंकडो पळयल्यार सुमार 2,50,000 कार्डांचें रिन्युअल जावपाचें आशिल्लें, मात आज मेरेन फक्त 1,80,000 कार्डां रिन्यू जाल्यात. सरकारान रिन्युअलाक प्रास वाडोवन दिला, मात अजून सुमार 70,000 फामिलींनी कार्डां रिन्यूच करूंक ना. 15 ऑक्टोबराक रिन्युअलाक निमाणी तारीख. आतां कार्ड जी आसा ती आमची जवळ जवळ आतां पर्यंत आज पर्यंत 1,80,000 कार्ड्स जाली, रिन्यू जाली. जवळ जवळ 2,50,000 कार्ड्स पोरूं आशिल्ली. सो त्यामुळे अजून जवळ जवळ 70,000 कार्ड्स, 60 ते 70,000 कार्ड्स उरल्या. तर त्यामुळे इतलेंच की लोकांनी वचून थंय आपली कार्ड्सां व्हरची परती, कित्याक उरल्या ती 8 ते 10 दीस फक्त उरल्या. तेन्ना जास्तीन जास्त फायदो मेळोवपा खातीर कित्याक आनी हाज्या फुडें एक्सटेंशन जावचें ना हें सरकारान ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो आसा. तेन्ना ह्याच हातून सगळ्या सेंटरांनी, म्हणजे 40 सेंटरां प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक आसा, थंय थंय वचून तांणी कार्डां आपली रिन्युअल करची. आनी तशेंच असो न्ही की बाबा वाळपय किंवा मडगांवां केल्ल्या मनशान मडगांवांच करूंक जाय अशें ना, तांणी ऑल ओवर गोवा खंयी नजदीक सेंटराक वचून ताणें करूं येता. फुडलो शेनवार आयतार जो आसा 13-14 हें उक्तें आसतलें तें शेवटचें म्हणून, पूण गर्दी जावची न्ही आनी लोकांक त्रास जावचो न्ही ह्या खातीर आतांच तांणी नजदीकचें सेंटर जाका तांकां लागीं मेळटा थंय वचून ताणें आपली रिन्युअल कार्ड्स घेवची. ही येवजण बरी चलता, आमचे कडेन लोकांच्यो कंप्लेनी कांय येना, सगळ्यांक हॉस्पिटलूय कॉपरेट करता. त्या खातीर इतलेंच की सरकारची येवजण प्रत्येका पर्यंत पावोवची, लोकांचें आरोग्य वेवस्थीत उरचें. पयलीं 30 सप्टेंबर DDSSY कार्डां रिन्यू करूंक निमाणी तारीख आशिल्ली. सरकारान ती वाडोवन 15 ऑक्टोबर केल्ली. आतां ज्यो फामिली वाडयल्ले मुजती भायर कार्डां रिन्यू करचो ना तांकां DDSSYचो कसलोच लाव मेळचो ना. तांची कार्डांय ब्लॉक जातली, तांकां फुडें नव्यान कार्डांय मेळची ना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आनी ओमकार फळारी.